आमच्या आत्म्याचेर आमची दिस्त दवरल्यार, आमच्या आत्म्याचेर आमी फोकस केल्यार ह्या संवसाराची आशा आनी ह्या संवसाराची दिस्त ऑटोमॅटीक पयस वेता. कोणाचे दोळे आनी दिस्त आत्म्याचेर नांत, संवसाराचेर आसात, कुडीचेर आसात, तो ह्या संवसारा फाटल्यान येता. कित्याक ताका येन्स व्हडलें दिसता. पूण कोणाची दिस्त आत्म्याचेर आसा तो चिंता म्हजो आत्मो बचाव करूंक आमी कितें करीचे. कोणाची दिस्त आत्म्याचेर आसा उडास दोर, तो तसो आत्मो प्रोटेक्ट करता.